1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी, तशें आसता हें तो करतलोच. 1 Thessalonians chapter 5 verse 6. देखून हेरा बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगार जागृत आनी सतूर रावया. 1 Thessalonians chapter 5 verse 7. न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, आमाल जातले रातीचे आमाल जातात. 1 Thessalonians chapter 5 verse 8. पूण दिसा उजवाडाचे आमी मीत सांबाळ रावया, बाबार्थाचे आनी मोगाचे कवच आमी न्हेसया, बाबार्थाचो बरवसो जावं आमचे शिरास्त्राण. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंक ना, बगार सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उद्देशी सोडवण सोडोवंक आमकां निर्मिल्या. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. देखून कळनासतना मागा. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. सर्व घडितांनी देवाक अर्गां दिया, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. जेरिको मागण्याचो 5 दीस. देवाची 100 उतरां, एक उतार 100 पावटी म्हणची. Psalm chapter 55 verse 22. तुजे वोजे सरेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो, प्रामाणीक मनशाक तो केन्नीच दंडळूंक दिवचो ना. Jeremiah chapter 31 verse 3. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनूय दाखयतां. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पोर आपल्या परतेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांगचो ना. Psalm chapter 33 verse 18. ही सरेस्परा भियेतात, ही ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसा, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता.